संतोषाची पावलां मारून एकामेकाक लागीं हाडून पावलां पातेपलान तुज्या एका मनान मोगान लागीं ओडून आतां तुजी कृपा जोडून त्या अर्गा सोमेस्ता आमी एका काळजान एका ताळ्यान गीत हें गायता मोनान आमी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं मागता बापा तुजें बेसांव एका ताळ्यान गीत हें गायता मोनान आमी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं मागता बापा तुजें बेसांव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज जावन आसा मारेच्या जल्माच्या तयारेचो दुसरो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा अकवा मारिया तोनाट्यांक भावातान अधिकार दिता कार्य फुडें व्हरून बरेपणान करूंक मार्गदर्शन फावो करता. आयच्या समाजांत तोनाट्याक ताच्या जिवितांत खूब आव्हानांक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार बरें मार्गदर्शन तांकां मेळूंक खूब गरजेचें. देवान मारेक आपल्या पुताची आवय जावंक उलो केलो तेन्ना अकवा मारिया एक ल्हान तोणाटें आसलें, पूण तिणें आपलो पूर्ण भावात देवाचेर दवरलो आनी देवाक होय म्हणलें. अकवा मारिया आमच्या सगळ्या तोणाट्याक एक नमुनो. तांणी ताच्या जिवितांत प्रश्न आनी आडखळी येतात तेन्ना अकवा मारे भाशेन देवाचेर आपलो भावात दवरून आपल्या हातांत आसले कार्य काळजीदारपणान फुडें व्हरूंक आनी सगल्याक बरेपणान फाकोवंक तर तीच कृपा वेलंकनी सायबिणीच्या मजतीन सगळ्या तोणाट्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, ह्या आयच्या दिसाच्या विशयाचेर आदारलेलीं कांय बरीं चिंतनां आमच्या कानार सादल्यांत. हीं चिंतनां आमच्या मनान घडोवन आमच्या जिविताचेर एक नदर मारुया. आमी चुकले आमच्या जिवितान म्हूण ओळखून घेवया आनी त्याच बापा लागीं आनी आमच्या दुसऱ्या बाबा भयणां लागीं खालतिकायेन आमच्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया. मोगाळा जेजू, तूं आमचो केरीत मोग कोत्ताय, पूण आमी तुज्या शिकोवणे पोरवणे जिवंक ना. संवसारीक आशेक बुलून पातकांची गुलाम आमी जाल्या. संवसारी वस्तू फाटल्यान वचून जायते पावट आमचें निर्मळपण आमी वगडायलां आनी पातकान जियेल्या. असले आमच्या पातकां पासत आमी तुजी माफी मागता. Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Krista, Krista, kaklut kut. Krista, Krista, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. Somia, Somia, kaklut kut. सूर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. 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 आमच्या देवाक स्वर्गा राजा आमी तुका नोमान करता, आमी तुका दिनवास दिता, तुजे मोहिमेक पोरकोन दिता. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. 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 जेजू क्रिस्ता देवा पुता आमचे मागणे तूं आयक सोया. संवसाराच्या सर्वोंदाराक वेलो शिकोन काकलुता. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. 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 मोहिमा तुका देवा बापा, मोहिमा तुका जेजू क्रिस्ता, मोहिमा तुका पवित्र आत्म्या, मोहिमा त्रिएक ओची देवा. मोहिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टान संवसारी. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमी सगळीं आमचे हात जोडुया, दोळे आमचे दाबुया. पयस जावन आमी हांगासर हे पवित्र जाग्यार आयल्या, मौज करपाक न्हय पूण मागपाक आयल्या. ह्या वेळार आमचें काळीज मन उक्तें करून आमच्या जिवितांत आसलेली सगळीं मागणी आनी खेरीतपणी आयच्या दिसाक जेन्ना आमी तरणाट्यांचो उगडास करता, तरणाट्यां पासत आमी मागता आसतना आमचे घरांत तरणाटी आसात, आमच्या समुदायेंत आमच्या समाजांत तरणाटी आसात. ह्या वेळार तांचे पासत आनी आमा समेस्तां पासत ह्या वेळार ह्या मिसाचे भेटींत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, आमी तुजीं भुरगीं, आमी तुजीं तरणाटीं, आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुम्याचे आवयचे विडवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या पुता, तुजें काम निंटुवायेन कोर आनी उदारपणान वांटतल्या मनशाचो मोग करतात ते बोन ओदीक तुजो मोग करतली. जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल आनी सर्वेस्परा मुखार तुका कृपा मेळटली, कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड. काल त्या मनशाची भक्ती तो मानून घेता. गोरवेस मनशाचे पिडेक इलाज ना, कारण कालतेपणाच्या झाडान ताचे भितर पाळां घेतल्यात. शेण्या मनशाचें काळीज ओपारीन नियाळटली, आपणाचें कान दिवन आयकतली म्हूण शेणो मनीस आशेवन रावता. देवाची उतरे देवाचे उतकार आयकुल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. नंबर Q3 आसरो दी देवा. आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली. आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली. तूंच म्हजो बरवसो, तुजेरूच पात येता. दुस्मान वेळो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका तारोका. आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली. आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली. मोग मागता तुज्या नांवाक, तुजे काकेन घे म्हाका. आवय जशी आपल्या धाकट्यांक पालवान आपल्या एकठांयता. आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली. आसरो दी, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली. लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाट्या सावली. उपदोक्षाच्या पुस्तका वेलें वाचप. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणार कुशाल बरें जिये आनी तुजे तरणे पिरायेर तुजें काळीज कुशालकायेन उलासूं. तुज्या काळजाचे अत्रेका परमणें जिये आनी तुज्या दोळ्यांची आशा शांती पावय. पूण हें सगळें करिना पासत देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण लक्षांत दवर. तुज्या काळजांतलो हुस्को काड आनी तुजे कुडींतली दूख पयस कर. तरी तरणाटेपण काळे केंसाचे पिरायेर पोलकी बोळाय. देवाचें उतर. देवाचे उलटकार शुभ वर्तमानांक सगळी उबी रावयात. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora. Krista somiachi, utorai kuya, acha mogachi, itigasuya. Krista somiachi, utorai kuya, acha mogachi, itigasuya. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora, sui sorves pora. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मागीर अशें जालें, एका सोनवारा दिसा फारिसिवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेल्लो तेन्ना ते ताका तेळून पळयताले. पयले वयले जागे कशे भाशेन विचून काडटाले ते पळोवन जेवणाक आपयल्ल्यांक जेजून अशी एक वपार सांगली. तुका लग्नाच्या जेवणाक कोण आपयत तेन्ना वचून मानाचे सुवातेर बसूं नाका, कित्याक तुजे वन अदीक मानादीक दुसऱ्या कोणाक ताणें घडये आपयला जायत आनी तुमकां दोगांयकूय आपयल्यात तो थंय येवन तुका म्हणत तुजी सुवात हाका दी, आनी तेन्ना लॉस जावन तुवें निमाणी सुवात घेवची पडत. देखून कोण तुका जेवणाक आपयत तेन्ना वचून निमाणे सुवातेर बस. हे परी तुका आपयला तो येत तेन्ना ताका अशें म्हणूंक मेळटलें, इश्टा वयले सुवातेर वचून बस. तेन्ना बरोबर जेवणाक बसतल्या हुजीर तुका मान जातलो. कित्याक आपणाकूच ऊंच काडटा तांकां देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालती जाता तांकां देव ऊंच काडटलो. आनी आपणाक आपयलोलो ताकाय जेजून सांगलें, तूं दनपारचें वो रातचें जेवण दिताय तेन्ना तुज्या इश्टा इश्टिणींक वो भावा भयणींक वो सोयऱ्यांक वो गिरेस्त शेजाऱ्यांक आपय नाका, कित्याक घडयेक ती तुका परत आपणागेर आपयतीत आनी तुजें आपोवणें बाद करीत. पूण जेवण दिताय तेन्ना दुबळ्यांक, खोड्यांक, थोंट्यांक आनी कुड्ड्यांक आपय. तांच्यान तुजें आपोवणें बाद करूंक जायना म्हणटोच तूं भागी जातलोय. पूण प्रमाणीक मनशां पुनर्जिवन जातली तेन्ना तुजी तुका मजुरी मेळटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वागानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी थोडे कितलींच वर्सां घडये ह्या वेलांकांनी सुवातेर येवन सायबीण मायक भेट दिता, सायबीण मायक मान दिता. थोडी घडये म्हजे सारकी पयलेच फावटी आयल्यात आसतली. म्हजोय अणभव बरो, पूण थोड्याच दिसांनी जायते गोंयकार भावा भयणीचें पळोवंक मेळ्ळें, आयकूंक मेळ्ळें, घडये बरें तशें वायटूय. आनी हांगा पळयतालो कशे भाशेन तुमची वागणूक, कशे भाशेन तुमी वागतात, कशे भाशेन तुमी भोंवतात. आनी हेंच नियाळटा आसतना आनी आयच्या विशयाचेरूय नियाळ करता आसतलो, कित्याक तुमी हांगा येतात, कित्याक तुमी हांगा आयल्यात, कित्याक आमी हांगा येतले. हांव हेतू कितें मोगाच्या भावा भयणीनो हांगा येवपाचो? घडये तुमीच जाणात. घडये कोणी आंगवण्यो करूंक आयिल्ली, घडये थोडी आंगवण्यो पावोवंक आयल्यात, घडये थोडी कोण आयल्यान ती पळोवंक आयल्यात, मिसाक कित्याक लागून आयल्यात, हे सदांचे प्रश्न. पूण तुमी वेलांकांनी कित्याक आयल्यात हो हेतू तुमचे नदरे मुखार जर क्लियर आसा, साफ आसा जाल्यार हो हेतू घेवन तुमचें जिवीत बदलोन तुमी घरा वयतली. हो जालो सगल्यांक प्रश्न, तुमचो हांगा येवपाचो हेतू कितें? दुसरो प्रश्न हांव विचारता तरणाट्यांक. जायती तरणाटी दिसतात, गोंयची तरणाटी, थोडी वळखीची आनी थोडी वळखी भायली. पूण तांकां पळयल्यार घडये थोड्यांक गोंयकार कशी दिसतात, पूण थोडी दिसतात जी गोंयकार न्हय कशी दिसतात. कारण आमच्या उतरां वरवीं, आमच्या न्हेसपा वरवीं, आमचे वागणुके वरवीं फकत गोंयकारूच न्हय पूण क्रिस्तांव कसो हांव दिसता काय? आयचे नव्यान तरणाट्यांक भेटयलां म्हणटकच तरणाट्या खातीर हांव प्रश्न विचारता, आमी हांगा येवपाचो हेतू कितें? आनी एक सर्वसामान्य जर प्रश्न विचारलो जाल्यार what is your purpose in life? हांव गोंयचे एके कॉलेजीन शिकयता, थंय हांव म्हज्या भुरग्यांक विचारता what is your purpose? तुमी शिकपाचो हेतू कितें? तुमच्या जिविताचो हेतू कितें? कितें तुमी करूंक सोदतात? पूण तांचे कडेन जाप वचना, फक्त आसता प्रश्न. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमच्याय घरान तुमची तरणाटी आसात, तुमी तांकांय विचारली बाबा कितें करतलो, बाय फुडें कितें करतलें, शिकोन मुखार कितें करतलें, जाल्यार ह्या भुरग्यां कडेन जाप वचना, फकत आसता तो प्रश्न. आनी ह्याच प्रश्नाक मोगाच्या भावा भयणीनो आंकवार मारिया जाप दिवपाक तुमकां मार्गदर्शन दिता, शी गायड्स you. आनी आयचो विशय आमकां तेंच सांगता. 3 उतरांचेर हांव आयज नियाळ म्हजो मुखार व्हरता. Mary empowering youth with faith. भावार्थान आंकवार मारिया तरणाट्यांक शक्तिवंत करता. आनी दुसरो जो भाग आसा guiding them towards purpose and virtue. 2 उतरां आसात थंय, म्हणल्यार हेतू आनी नैतीक जिवीत. आमकां मारिया मार्गदर्शन दिता कसो आमचो हेतू सोदून काडपाक जाय आनी कशें नैतिवंत जिवीत जिवंक जाय. आनी हाचेर नियाळ मुखार वता आसतना ही घडणी मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक खबर आसा, जंय आमकां माथा कुलम, माथा कुलम म्हळ्यार कितें तें सजमता? आमी सगळीं तमिळनाडून आसात, तांची भास, तांची 2 उतरां शिकून गेल्यार घडये आमकां लुकसाण जावचें ना, फायदो जातलो. माथा कुलम म्हणल्यार वाचलां खंय तरी? माथा कुलम म्हणल्यार आलेडीस टँक. खंय आसा आलेडीस टँक? जाणात सगळीं जाणात. थंय घडये आमी बॅट दिवंक बसून गेल्ली आसतली, थंय घडये आमी बसल्या आसतली आनी कितलेच फावटी आमी गेल्यात आसतली. पूण ताची काणी घडये आमकां खबर आसतली आनी थोड्यांक घडये खबर आसची ना. थोडोच वेळ घेता आनी ताकाच ताच्याच संदर्भान हो नियाळ मुखार वता. हो धाकटो भुरगो दूद घेवन, आमी जाणो तो दूद कोणाक तरी पावोवंक वेतालो आनी एका वेळार तो जार जाता, थोकता, ताका भूक लागता, तान लागता आनी थंय तो वडा पोंदाक, झाडा पोंदाक बसलो आसतना ताका ही सोबीत आंकवार मोरी दिश्टी पडटा आपल्या खाकेन बाळकाक घेवन आनी ती ताचे कडेन विचारता आपणाक पिवंक दूद दी. आनी हो भुरगो हे आंकवार मारयेक दूद दिता आनी ताचें दूद सोंपता. जेन्ना तो त्या अधिकाऱ्या कडेन पावता दूद पावोवपाक, ताच्या मडक्यान जो पळयता तेन्ना मडक्यांतलें काबार जाल्लें दूद ओतोन ओतोन ओत्ता आनी काबारूच जायना. ही मिलाग्र आनी ही ते सुवातेर ताका आमी ताका नांव दिलां माथा कुलम, म्हणल्यार आलेडीस टँक. थंय आमी वेता, मागणें करता आनी आमची मागणी थंय घालता. ह्या भुरग्या सवें मोगाच्या बरोबर तरणाटो तो गोरीब आसलो, ताचे कडेन कांय नासलें पयली सुवातेर. दुसरे सुवातेर तो सादो साद्या भावार्थान बोल्लोलो, व्हडलो ताका भावार्थ नासलो. आनी तिसरे सुवातेर तो आपणाचें जिवीत मारयेक उक्तें करता. तीन गूण ह्या भुरग्या सवे आमकां दिश्टी पडटात, ते म्हणल्यार ताचें सादेपण, ताची खालतीकाय, ताची ल्हानविकाय. दुसरे सुवातेर ताचें उदारपण, तो आपणाकूच उणें करता. त्या ते सायबीण मायच्या त्या आंकवारीच्या त्या ओस्तोरीच्या भुरग्याक तो दूद दिता. आनी तिसरे सुवातेर उक्तेपण, आयतेपण आपणा कडेन आसलें तें मारयेक भेटयता. म्हाका भाव भयणींनो, शिव वर्तमानाचेर पयल्या वाचपाचेर आनी दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आमकां हेतू कितें तो आमकां खुणायता. आमचो हेतू कितें? आयज जर हांवें तुमकां विचारलो म्हज्या जिविताचो हेतू कितें, घडये संवसारीक नदरेन जायते कमावपाचें, जायते दुडू करपाचें, गिरेस्त जावपाचें, सगल्यावर व्हड जावपाचें, पूण आत्मिकतायेचो आमचो हेतू कितें? आत्मिकतायेचो आयज हेतू आमचो जावचो म्हणल्यार ती सेवा. कालच्या दिसा कोण तरी कुमसारान म्हाका आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर हांवें चोल्लां, हांवें नागोयलां म्हज्या धंद्यांत. आनी ताका सांगता आसतना हांवें सांगलें, आमी हें कित्याक करतात? आमी करतात ती सेवा आनी तुमी करतात ती सेवाच जावंक जाय. दुडू कमावपाचे हेतून आमी काम करतात, आमी व्हडली जावपाचे हेतून जायते कितें करतात, कोश त्रास काडटात, पूण सेवा दिवंक आमी विसरता. जेन्ना आमचें मन सेवेचें आसता तेन्ना पयशांचेर आमचें मन आसना. जेन्ना आमचें मन पयशांचें आसता, कमावपाचें आसता, तेन्ना सेवेचें मन आसना. तर म्हाकाच्या भाव भयणींनो, आमचें मन जावंक सेवेचें. आनी कसले सेवेचें? ल्हानविकायेचे सेवेचें, खालतीकायेचे सेवेचें. आयच्या दुसऱ्या वाचपान उपोध्यक्ष म्हणटा, तरणाट्या खुशाल जा, खुशालकायेन जिये, एन्जॉय your life. आनी म्हाकाच्या भाव भयणींनो, तरणाट्यानो खुशालकायेन तुमचें जिवीत सारात. कोश दूख आसत जाल्यार पण कोश्टान दुखान पासून भाग्योन पावलो म्हणटा ते भाशेन खुशाल रावात. आनी आयज उपोध्यक्ष तेच सांगता, एन्जॉय, रिजॉयस, पूण there is a condition. नीत जातली आखरेक जबाबदारी आसा. तुज्या हातान मोबायल आसा जाल्यार तो मोबायल तूं कशे तरेन वापरता, तुज्या डॅडीन तुज्या मामीन तुका व्हडलें व्हडलें दिलां जाल्यार तूं तें कशे भाशेन वापरता, जबाबदारी आसा. नीत जातली म्हूण उपोध्यक्ष दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगता. तो तरणाट्यांनो हेंय मतीन दवरात, जेन्ना ओत्मीकतायेन वाडटात, सेवा चाकरी करतात, खालतीकायेन ल्हानविकायेन जियेतात, तुमी मोजा मारतात, तेन्ना हेंय उगडास दवरात, तुमी शेवटाक नितीक सांपडटले. देवाची देवाक नीत दिवची पडटली, जोडटी आसतली. ताका लागून जें कितें करतात, जें कितें तुमी उलयतात, जशे पर्यंत तुमी वागतात, ताका जबाबदारी आसता. आनी लुकाच्या शुभवर्तमानान आमी आयकलां, आयज आमकां लागू जाता. तुमी मुखार मुखार बसूंक सोदतात, गोंयांत आमकां मुखार आपोवचें पडटात, पूण हिंगा बरें दिसता मुखार बसतात, दुसऱ्यांक पासून उठोवन तुमी बसूंक सोदतात. कशें दिसता तें तुमीच पळयात. आनी आयचें शिववर्तमान हांगा आमकां लागू जाता. जर पयल्यो पयल्यो वस्तू सुवातो घेवंक सोदतात जाल्यार तुमकां कोणूय म्हणटलो, बाबा बाये ही सुवात आनी कोणाक दवरल्या, फाटल्यान वचून बस. अशी लॉस जायना जावच्याक मोगाच्या भाव भयणींनो, ल्हानविकायेन जियेयात. आनी आयचो विशय आमच्या जिवितांत साकार जातलो जाल्यार सेवे चाकरेच्या मनान ल्हानविकायेन जियेयात. आनी देव आनी सायबी माय आमकां सर्गीचें सूख फावो करतली. मारियाय घडये 15 वर्सांची तरणाटी आसली जेन्ना ताका आज बोडवो दिश्टी पडलो आनी ताका सांगलें, तुजी येवजण फाटीं दवर, देवाची पुताची आवय जावपाची आसा, ती येवजण तूं मानून घे. तरणाटी आसली. आनी आयज मोगाच्या बाबतींत तरणाटी पिराय म्हणल्यार 15 ते 30, घडये 35, 40. पूण मारिया तरणाटी भुरगीं आसली जायत, 15 in her teenage, she was just a teenager. आनी अशें आसतना आपणाची खुशी ती फाटीं दवरता, देवाची येवजणेचेर ती भावार्थ दवरता. भावार्थ पयलें उतर आयच्या विशयान आमकां भावार्थान सक्तिवन करता तरणाट्यांक. मारिया हीच आंकवार मारिया वेलांकनी सायबीण माय आमकां भावार्थान जिवंक एक नमुनो. आनी आमचे जे प्रश्न आसात ते देवाच्या प्रश्न देवाच्या हातान घालुया. देवाची येवजण म्हजे सवे कितें आसा ती मानून घेवया आनी देवाची येवजणेचेर भावार्थ दवरून म्हजी पावलां मुखार मारुया. दुसरे सुवातेर हेतू म्हणटा आसतना हांवें सांगलां, हेतू जावं दी सेवे चाकरेचो. कितें हांव करता जाल्यार दुसऱ्याची सेवा कशे तरेन करतलो हें मनान दवरुया. आनी तिसरे सुवातेर आमची तत्वां, तत्वां म्हणल्यार ल्हानविकाय, खालतीकाय आनी जबाबदारी. जशें उपाध्यक्ष म्हणटा, तरणाट्या खुशाल जा, कितेंय कर, पूण शेवटाक नीत आनी जोडटी आसतली. तर होच विशय आमच्या मनान दवरुया, भावार्थान जिवया, सेवे चाकरेच्या मनान ल्हानविकायेन जिवन आमी सर्गीचें राज जोडूंक आमी वावरुया. आयच्या विशयाचेर आदारलोली कांय बरो नियाळ आमच्या कानार सादला. हेंच मनान धरून सगळीं आमी उबे रावया आनी आमच्या बाबार्थाची आमी उच्चारणी करुया. सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवा सूत पदवीदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो आंकोर मरेताय जल्मलो 5 पिलाता काल ताणें क्रोस सोंसलें ताका क्रिस्तार सोडलो तो मेलो आनी ताका दिकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमाता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी बाबार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातान उबारुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी तरणाट्यांक समजून घेवंक आनी तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन जेजू भाशेन बऱ्या तत्वां मुल्यांनी वाडोवंक तांकां आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचें मागणें आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी तरणाट्यां पासत नोकऱ्यो मेळोवपाची सवलती उत्पन्न करूंक आनी तेच भाशेन आपल्या स्वताचो कारभार सुरू करूंक आपल्या पांयाचेर उबी रावंक ते आदाराचे जावंक तांकां बापा लागीं कृपा मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. मारिया एक तरणाटे कशें देवाचेर सदांच भावार्थ दवरून जियेली. सगळ्या आमच्या तरणाट्यांनी आंकवार मारयेची देख घेवंक आनी तिचे भाशेन भावार्थाक ती रावन समाजान बरेंपण विस्तारलेली नागरिकांती जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. जायतीं तरणाटीं साबार कारणाक लागून निराशी जालेलीं आसात. असल्या निराशीपणाक तांणी आपलो बोरवासो सोडिना जावं पूण देवाचेर पातयेवन रावून जिवितांत येतल्या सगल्या आडकोळींक फुडो करूंक बोरवाशाची मनशां ती जावंक बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. साबार आमचीं बाबा भयणां व्हडा बोरवाशान पयस थावन हांगा सायबीण मायच्या जाग्यार आयल्यान तर वेलेंकनी सायबीण मायन सगल्या ह्या आमच्या देवतांचेर आपली काकलुतीची नदर घालूंक आनी तांच्या काळजांतले आवडे पुरें करून बापा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. थोडोसो वेळ ओगीच रावून आमची मागणी आमच्या तरणाट्यांक ह्या वेळार मारयेचेच विनोदीन बापाच्या हातांत आमी उबारुया. मोगाळ बाबा, बाबार्थान आनी विस्वासान बरोवन आमी पयस धांवन धांवून धांवून ह्या पवित्र जाग्यार आमी आयल्या आनी आमकां वो आमी नियाळना ते भाशेन आमच्या जिविताचो हेतू आमी जाणा जावंक आनी ह्याच जिविताचे हेतूंतल्यान आमच्या जिविताची बदलणी जावंक आमकां आदार आनी कृपा फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दादान थोडे उडार गीत गावयात. वेदी सोशी आयल्या हांव. वेदी सोशी आयल्या धांवून दुनिया पेटोवन तुका हाडल्या पृथ्वी पोळा. स्वीकार कोरी आमची किरकोळ दानां बदलून पवित्र कोंदी स्वर्गी काना योगी कालवाराचो उगडास सोडवणेचो तुकाच वोपण केलो कोरार सासनाचो योगी कालवाराचो उगडास सोडवणेचो तुकाच वोपण केलो कोरार सासनाचो. मोच्या मोगाळ बाबा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सुरवेशपूर मानून घे. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायतावन जल्म घेताना तिचें आंकवार पोण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सुर्वेसपूर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापावंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागीवंत आंकवार माईचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोंडवाळां आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता, सूर काळी मनशा थंय कितलीं ओप्रिमी तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो समी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Service दरबाराचो सर्वेस पोतू स्वर्गानी संवसार बोल्या तुज्या वैभवा ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी तुका जोयजू ओवी ओवी सर्वेस्पराची नवी येता ताका जोय ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी ओ स्वर्गी तुका जोय जोय ओवी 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 ओवी. बापा खरोसून पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, हो जावन आसा एक खेरीत very important time in the Eucharistic celebration. सगळें आमचें ध्यान मन हांगासर आसूं दी. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाचितले पियेता. तितले पावती तूं वैभवानेसर आमी तुजें मरण पुरगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिंवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापाक, सगळे राज आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनः जिवानपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची, अदीक करून आमच्या तरणाट्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानू, आमच्या सरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी म्हणटा आसतना let us remember our youth, आमच्या तरणाट्यांक सो आमी उगडास करुया. आयज आमी पळयता तरणाटीं आमची कशी आनी तीं जियेतात, तांच्या जिवितांत कसलो हेतू तीं घेवन जियेतात. आनी जे भाशेन फादर म्हणटालो, जेन्ना प्रश्न आमी तांकां करता तेन्ना साबार प्रश्न तांच्या मनांत उप्रासतात. आमी आवय बापाय कशी वाडलेलीं कशी आमच्या तरणाट्यांक बरें तें मार्गदर्शन दिवंक, बरें ते रस्ते तांकां दाखोवंक आनी तांचें जिवीत सुफळ जावंक हे वेळार ह्या मागण्यांतल्यान आमची मागणी मिसळ करून आमी सगळीं बाबार्थान आमी बापाक आमी उबारुया. सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेलांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी सगळीं एकामेकाक पळोवया हांसत्या तोंडान आनी खुशालकायेन एकामेकाक आमी शांती दिवया. Peace be with you. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलीत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलीत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, आमी सगळीं आमचे दोळे दांपुया. जेजू आमचो सोमी, आमचो गुरुजी आमच्या काळजान आयला. ताका आमी दिनवासुया, ताका आमी वाखाणुया. आमी हांगासर येयले जाल्यार कितें तरी हेतू आसा, न्हीच फकत आमकां हें तें जाय म्हूण न्हय, आमचें जिवीत बदलूंक आमी जाय. There should be transformation of our life. मिसाची भेट जावं दुसरी आमी कितें करता तें should help us to transform our life. आमचें जिवीत बदलूंक आदार जावंक जाय. ह्या वेळार जेजू लागीं मागुया, आमच्या तरणाट्यां पासत मागुया. जाय तीं तरणाटीं हांगासर आयल्यांच, थोडीं पावूंक नाच. Let us pray for our youth. प्रार्थुया. कोणवळय बापा, बागिवंत आंकवार मारीक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें, देखून आमी संतोश बरी जाले आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारीची वेलंकन सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सर्वंडराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां सगल्यांक अनुभव करून आमच्या तरणाट्यांक करपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावीन. ह्या पिडेवंतांच्या मागण्यांत आमी सगळीं बराबर वांटो घेवया. हे वेळार तुमच्या पिडिवंतांचो आनी आमच्या तरणाट्यांचो आमी उगडास करुया. सुमी जेजू बरें करीत सगळ्या तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो. पिडिवंतांचो परामर्श करूंक, तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली. ह्या समारंभांत बाबा भयणानू पिडेवंतांक देवाच्या दिनकोर्यान सगळे कुडी आत्म्याचो आत्म्याच्यो दुखी सोंसी सोंसणिकायेन भोगूंक आनी जशें ती क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणांत बागेली जाल्यान तशेंच ताचे बुजवणीन आपणाक वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं. हे वेळार तुमच्यो तकल्यो बागोयात, आशिर्वाद घेवंक. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमकां वाट दाखोवं, तुमचे मुखार तो आसूं, तुमची राखण करूं, तुमचे फाटल्यान चलूं, तुमचेर तो नदर दवरूं, तुमकां सांबाळूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आनी हांगा हाजीर आसलेल्या समेस्तांचेर सोर पुर्वेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी सदांच तुमचे थांय आसूं. आमेन. वचून यात एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान जिवूं, तेच जेजूचे कुरपेन आनी बोळान तुमकां धाडटा. देवाचे उगडुपकार शेवटाक गायन करुयात नंबर T2 Velankanni सायबिणी. Velankanni सायबिणी मायशेरोदिनी विश्वासान आयली.